काळजाये जेजूच्या पातक्यांक भुजोवणेच्या मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका वर्णितां जेजूच्या देव काळजा वर्णितां जेजूच्या देव काळजा. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. म्हज्या मगाच्यान चवथ्या दिसाच्या आराधनांत आमी जण एकली ह्या सुवातेर हजर जाल्या युट्यूबार. हर एक दिसा एक आराधनांत आमी भाग घेवन त्या सुम्याच्या मोगाच्या लागीं आमी वचून आसा. पळया म्हज्या मगाच्यान ह्या 12 बासोण्यांत आयची बासोणी चवथी जावन आसा. आयची बासोणी चवथी जावन आसा. सेंट मार्गरेट मरियेक दिल्ली बासोण्या 12 बासोण्यांत चवथी बासोणी अपुर्बायेची बासोणी जावन आसा. पळया ही बासोणी हांव तांच्या जिवितांत आनी मरणांत तांचो आदार जातलो. हांव तांच्या जिवितांत आनी मरणांत तांचो आदार जातलो. तांचो जिवितांत आनी मरणांत आमी हर एक कडेन जिवितांत मागून आसा. आमकां जिवितांत ते जायचे हे जायचे सगळे हांगा जिवितांत आनी मरणांत हांव तांचो आदार जातलो. फादर नॉयल आपुरबायेन आयचे दिसा आराधना मुंदरून आनी आपुरबायेन शिकोवन दितलो. त्या खातीर म्हज्या मगजच्यान पयल्यान पयलें आमी मागया आपुरबायेचें मागणें आज आमकां मेळ्ळां. खंयचें जावन आसा जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या. आज आमी जियेत आसतना ह्या संवसारांत आमी जियोन आसतना सकाळींच हांवें सांगलें कित्याक म्हणल्यार मोग आसल्या कडेन दुस्मान काय रावूंक साधना. मोगाद्वारे सगळे पाडाव करयेत. आमकां मोगाद्वारे सगळे पाडाव करयेत. म्हज्या मगजच्यान आज आमच्या जिवितांत मोग आसूंक जाय. कोणा पयले आमच्या कुटुंबाचो सर सन्यांत आमी माया मोगान जिवंक पयलें शिकूंक. म्हज्या मगजच्यान आज हांव तांच्या जिवितांत आनी मरणांत तांचो आदार जातलो. जिवितांत आनी मरणांत. पळया म्हज्या मगजच्यान लाजरस मेलो. लाजरसच्या मरणान जेजू आदार जालो. पळया त्या सुवातेर लाजरसच्या घरा गेल्ल्या वेळार प्रत्येक तरान लाजरसच्या भयणी जेजू म्हणटा की आज जर तूं सतमान थंय मारता आज तूं सतमानशें जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतले. मरणांत हांव तुमच्या सांगात आसा. मरणांत आज लाजरस जिवंत उठोवंक म्हाका साध्य जावन आसा. लूक 1:37 देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. लाजरस लाजरसच्या परतून जिवंत करूंक म्हाका साध्य आसा. ते मारता जर आज तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं आज पळयतलें. म्हज्या मगजच्यान डॉक्टरान आमचो होप सोडला जावं मरणाच्या तणेर लास्ट स्टेजीर आसा जावं आमकां मुकलीत कांयच वाटच कळीत ना जावं आज आमच्या निमाणे कडेन देव आमच्या जिवितान काम करता. हालेलुया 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 हालेलुया. पळया लाजरसच्या मरणांत जेजू जिविताची जर जावन लाजरस जिवंत उठयता तसलो सडवंदार जावंक तो पावलो. परतून पळया मार्क चॅप्टर 5:41 पळया. मार्क चॅप्टर 5:41 पळया. चलये असो हात दान तिका तो म्हणालो तलिता कुम. तशें म्हणल्यार चलये उठ म्हण अर्थ. तक्षण ती चली उठली आनी चलोंक लागली. परतून पळया म्हज्या मगजच्यान त्या सुवातेर ती चलयेक मरण पावल्या. तलिताक जेजू वेता तांच्या घरा आनी तलिता म्हळ्यार तलिता कुम म्हळ्यार तलिता उठ उठ. कित्याक हांव जिवीत तुज्या मुखार आयलां. हांव जिवीत तुज्या मुखार आयलां. आज तूं उठ आनी तुवें आज तुवें आनी मुखार त्या हांतुरणाची गरज ना. उठ. त्या खातीर जेजू जिवीत आनी पुनर्जिवीत जावन आसा. म्हज्या मगजच्यान तलिताक मरणाच्या तणयेंतल्यान उठयल्लो तो जेजू आज आमच्या मदें आसा. परतून पळया म्हज्या मगजच्यान जॉन चॅप्टर 6:35 म्हणटा की जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. म्हजे सरशी येता तो
केदीस बुक्यों सोना मुझे सरशी येता तो केदीस बुक्यों सोना मुझे सरशी येता तो केदीस बुक्यों सोना परतून म्हणटा की मुझे सरशी येता तो केदीस बुक्यों सोना म्हाका सत मानता तो केदीस तानेव सोना म्हाका सत मानता तो केदीस तानेव सोना म्हाका सत मानता तो केदीस तानेव सोना कित्याक हांवूच त्यो जिविताची झर जावन आसा जिवीत आज देवातावन देवन येता जिवीत आज सुम्यातावन देवन येता परतून देवाचे उतर म्हणटाय म्हणजे जॉन चॅप्टर 6:63 पळया जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार ना हांव तुमच्या लागीं उलयला ती उतरां आत्मीक जीव दिवची खंयची जावन आसा आत्मीक जीव दिवची आज जिवीत दिवंक जेजू आमच्या मदें हजर आसा जीव दातार तो जावन आसा म्हज्या मगाचे न्हू बो आपुरबायेचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां ह्या फेंतेकोस्ताच्या 9 दिसा नव्यानाच्या वेळार बो आपुरबायेची टेस्टमनी एका कुटुंबान म्हणली ती टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता म्हज्या मगाचे न्हू कुटुंबान कितली इराराय झगडे बेजाराय आसले असमाधानाचे कुटाम तांतूं सदांच ही भयण मागणें आयकून आसली सदांच कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबांत समाधान जाय आमकां दुसरें कांयच नाका आमच्या कुटुंबांत शांती जाय दुसरें कांयच नाका हर एका दनपारां 3 ते 4 आराधनांत म्हणटाली की जेजू तूं जावन आसा शांतीचो कुवार जावन आसाय हें आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबाचें परिवर्तन कर सम्या धाड तुजो पवित्र आत्मा जॉन 16:13 साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण सताकून पावयतलो तिणें इतलेंच म्हणलें आमच्या कुटुंबांत परिवर्तन कर हे पवित्र आत्म्या देवोनी एक दीस नवें जालें 2 दीस नवें जालें आनी तिणें एक भासवणी केली 9 दिसा हांव नॉन वेज खायना मात्र न्ही हांव वेज खाताली मात्र न्ही दनपाराच्यो जेवना आमी जण एकल्यांनी पवित्र आत्म्यान बरोवंक जाय आमी जण एकल्यान दैवी शक्तीन बरोवंक जाय आशा तिचे भितर कित्याक म्हणल्यार सदांच संजेचे झगडे नाका जाली उलोवणें गाळी शिराप म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या तिसऱ्या दिसाच्या नव्यानांत हे भोव अपूर्वची घडीत तांच्या जिवितान घडल्ले हे घडीत ते कुटाम आज जण एकल्या म्हाका दवरनाचा विशय की तांकां सांगूं नाका आसलें ब्रदर तुवें सांगिचें म्हण एक विनवणी ताणें केल्ली म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान तिसऱ्या नव्यानाच्या दिसा ह्या घरांत असल्या घरकाराक कठीण ताप ह्या तापान तो कंगाल जावन गेलो आनी कितें करचें म्हूण कळीत ना सगळें आंग फोडटा डॉक्टरले वचूंक नाका आनी ह्या भयणीन 3 वरांच्या मागण्यान मागूंक सुरू केलें आपल्या घोवाच्या तकल्यार हात दवरून सुम्या आज तुजें इतलेंच मागता म्हज्या घोवाक साल्वार कर म्हज्या घोवाक बाचाव कर आज हांव मागाना ताप सुटोवन दी म्हणून हांव मागता तुज्या मोगान तो भरून दी तुज्या मोगान तुज्या देण्यान भरून दी जेन्ना तुज्या मोगान भरताय तूं ताका खंडीचो ताप पिडा कांयच न्ही ते जिवितांत आनी हो कंटिन्यू ऑमिट करन आसा कंटिन्यू डॉक्टरले वचूंक आयकूंक ना आयकना तो कंटिन्यू तो देदोस्पर जावन गेला म्हाका डॉक्टरले वचूं नाका मेल्यार घरांत मरूंक जाय थोड्या फावटी आमचे हट आसता म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीन आपल्या घोवाच्या तकल्या हात दवरल्या मागूंक सुरू केलें म्हाका तसो कांयच म्हणूं ना हे 2 मिनटां दोळांतल्यान दुकां भायर सरल्या भावाच्या कितेंय रडटा म्हज्या मोगाचें न्हू आनी थोड्या वेळार दैवीक सकताचे वाळून येयले अनुभव भोवलो म्हळ्यार सगळी कूड एकदम शांत जाली ताची कितेंय आंगांतल्यान घाम सुटोवन वेते आसा एकदम तापांत ताका सुटका मेळ्ळी मात्र न्ही ह्या आराधनांत तोय बसूंक 3.5 वरां आराधनांत ताणें बसूंक सुरू केलें बसूंक मागणें करता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू जे प्रत्येक जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र तुमचेर आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण तो सतावन पावयतलो फस्ट टायम ताणें बायबल घेतलो आनी देवाचें उतर वाचचें देवाचें आयकोनचें फस्ट टायम रिपीट कर मागता आसतना कितें जालें तें कळीत ना थोड्याच वेळान तो अनकॉन्शियस जावन सकयल पडलो म्हज्या मोगाचें न्हू परतून बायल्यान उठयलें आनी बसयलें मागण्या म्हज्या मोगाचें न्हू हे 4 वरां मागणें जावंक आनी ताणें ताची अभिप्राय म्हणा लागलो की कितें गी एक म्हज्या जिवितान अशी एक सकत आयली की म्हाका हांवें येदो म्हजे जिवीत कांयच न्ही ताणें भुरग्यां मुखार आनी बायले मुखार म्हणा लागलो की आज तावन आमी माया मोगान जियोवया आज तावन आमी माया मोगान जियोवया म्हज्या मोगाचें न्हू एक भाग्यवन कुटाम 3-4 दीस जावंक आनी ताणें परतून 7व्या दिसाच्या आराधनांत ताणें म्हाका टेस्टमनी दिल्ली ब्रदर आमच्या घरा आमाल पियोवणें ना झगडें ना
आम्ही बऱ्या रितीन 7 to 8 1 hour भोव आपुरबायन हांवें मागणी करता ब्रदर आमकां दुसरें कांयच नाका आसलें आमकां जाय आमच्या घरान देवा स्मोण आमकां जाय आमच्या घरान माया मोग आमकां जाय आसलें आमी जण एकल्यान त्या जेजू वळखोवचें तें मेळ्ळें ब्रदर व्हडली ग्रेस काय आमकां मेळ्ळा व्हडली ग्रेस काय ताच्या मुखार दुसरें कितेंच नाका म्हज्या मोगाचे न्हू कितली भाव भयणी ह्या दिसांनी परिवर्तन जावन आसात आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाची उतर आमकां जण एकल्यान चवथ्या भासोण्यान म्हणटा की हांव तांच्या जिवितान आनी मरणान तांचो आदार जातलो मरणान तांचो आदार जातलो म्हज्या मोगाचे न्हू आमची जिवीत परिवर्तन जावंक जाय दिसान दीस आमी परिवर्तनाची भुरगीं जावंक जाय दिसान दीस आमच्या जिवितान बदलावण जावंक जाय नागी 15 वर्सां कितें जिवन आयलां तेच कंटिन्यू करचें न्ही 15 वर्सां राग द्वेश मसोर हांकार गर्व विंगडपण थंड मनोभेद ताचो जिवन आयला जाल्यार आमी परतून तातूंच जिवोवचें न्ही त्या जेजू लागीं मागया जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या आज कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें जण एकलें दिमी घालया त्या आराधना भाग येता आसतना त्या जेजू लागीं मागया ताची काकू ताची कृपा ताचे सकत आमी जण एकले अनुभव करणं त्या सोम्याक आज नमस्कार कर म्हणया वळा परत म्हणे जेजू तू म्हजो राय रायाच्या राय आराधन करया धनियाच्या धनिया आराधन करया आमच्या जीवदातार आमी आराधन करया आमकां जिवीत दिवच्या धनियाक आमी आराधन करया स्वागत करया ताका आमी देनवा आसुया वाकाणया अर्गा तुका दोनी हात वयर म्हणया आमी आवळा स्तुती तुका जेजू अर्गा तुका म्हज्या जेजू तुवें दिल्ल्या बसोण्या खातीर आमी तुका अर्गायता जेजू तुज्या मांडवळ्या खातीर तुका आमी अर्गायता जेजू थंयच आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा जेजू अर्गा Psalm chapter 6 verse 2 म्हणटा की म्हजी दया सर्वेस्परा कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेला म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात म्हजो जीव सगळो शिरशिरता पूण सर्वेस्परा आज तूंच म्हजो आदार आनी आसरो जावन आसाय वर्स 4 परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय आज सगळे म्हज्या हाडां शिरशिरतात कित्याक आज म्हज्या भितर कितलो राग द्वेश वायटाक आज सांपडला जेजू म्हजी काकूत कर म्हजे दया सुजा चॅप्टर 6 म्हणटा की हास्का सुस्का सोडून हांव थकोन गेला रातीच्यो राती रडोन रडोन हांव म्हजे उशे भिजयता दुखीन म्हजी खाट उपयोंक लायता खंतीन म्हजे दोळे पुरोवन गेल्यात म्हज्या दुस्माना वरवीं म्हजी दिश्ट मंद जाल्या म्हज्या दुस्माना वरवीं म्हजी दिश्ट मंद जाल्या आज कोण आमचो दुस्मान देवसराच्या बुलोवण्याद्वारे आमी कितले आज दुस्मानकायेची वणत आमी उबारला जांफरो आज त्या काकूदारा जेजू लागीं मागया काकूदारा जेजू कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें एक नवें काळीज एक नितळ काळीज हे निर्मळ काळीज म्हज्यात कुटुंबादारांक आज हे बोगसाणें दिवचें काळीज कोणाचेर आज हांवें शिराप घाला कोणाचेर नागयला कोणाक लुटला हांगा जण एकला बोगसूंक माये मग जियोंक एकामेकाला राज्य जावंक आज म्हाका कृपा बोळ सकत लाभे म्हणून जेजू तूं म्हजो देव म्हणून त्या सोमी आराधन कर म्हणया वेळार जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव
म्हजो देव जेजू तूं म्हजो अर्गा तुका अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती दोन्ही हात वयर बरोवणे अर्गा तुका आमचे दोन्ही हात त्या जेजू म्हाका जाता जाल्यार वयर उबारया आनी त्या जेजूक म्हणे अर्गा तुका स्तुती तुका वाकाणी तुका वंदन तुका म्हणी ज्ञान म्हणून आवळा अर्गा तुका जाणेकले सांगात म्हणी आवळा Psalm chapter 31 verse 9 म्हणटा की म्हजी दया कर सर्वेस्परा कितें हांव संकटांत आसा खंतीन विरलात म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड आमी कितले म्हण संकटांत आसा खंतीन आसा बेजारान आसा अस्कतकायन आसा असमाधान आसा जाणे खंय माग्या Psalm 31 verse 17 म्हणटा की आज सर्वेस्परा म्हाका निराश जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता नश्ट्यांक निराश जावंक दी आज म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराश जावंक दिनाका कित्याक हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता म्हाका वेडो घाल्ल्या म्हाका पुस्तोणी दिल्या खोटे आत्मे आज मुचे तो नापयस जावं दी आनी ते निराश जावं दी कित्याक तूं म्हजो आदार तूं म्हजो बरवसो परतून म्हणटा की Psalm 31 verse 1 तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता म्हाका केदींच निराश जावंक दिनाका म्हाका केदींच निराश जावंक दिनाका तुज्या नितीन म्हाका निवार वर्स 2 म्हाका कान दी म्हाका सोडोंक तुर्त कर म्हज्या आसऱ्याचे खडप जा म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा म्हाका राखोंक दृढ कोटे जा Psalm 29 verse 11 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परचेचे शांतीसो आशीर्वाद घालतलो आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणया सुम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा गी तुझे उतार म्हणटा गी आज आमकां सकत दिवंक तुज्या लागीं मात्र साध्य आसा सुम्या जेजू शांतीचो आशीर्वाद तूं आमचे देवोंक सकताय सुम्या जेजू आज तुजे उतराचेर पातयेवन आमी तुज्या लागीं परतून मागता सुम्या जेजू तुझ्या आत्म्यान आमकां भर जेजू तुझ्या सक्त्यान आमकां भर जेजू सुम्या जेजू एक निर्मळ काळीज आमकां रसून दी एक नवो थेर आत्मो आमचे भितर घाल सुम्या जेजू म्हज्या कुटुंबादारांक भोगसाणे दिवचे तांची दया करची एक नवे काळीज आज म्हाका रसून दी सुम्या जेजू तूंच म्हजो आदार तूंच म्हजो सर्वस्व तूंच म्हजो जीवदातर तुज्या शिवाय कोणच ना सुम्या हालेलुया हालेलुया जेजू तूं म्हजे सत जेजू तूं म्हजी वाट म्हणून तर जेजू आराधन कर म्हणी आमचे हात मेळते दर म्हणी आवळा जेजू तूं म्हजी वाट जेजू तूं म्हजी वाट हालेलुया जेजू तूं म्हजी सत जेजू तूं म्हजी वाट जेजू तूं म्हजी सत सगळे म्हणया जेजू तूं म्हजी वाट जेजू तूं म्हजी वाट जेजू तूं म्हजी वाट अर्गा अर्गा स्तुती
हालेलुया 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 आराधना तुका महिमा तुका वाखाण तुका स्तुती तुका जेजू तू आमचो आधार तू आमचो आसरो तू आमचो जीवदाता जावन आसाय तुझ्या भाग्यवंताने आमोरी रक्त आमकां नितळ कर तुझी दैवी सकत तुझी गुणजांची पदवी आमच्या जाणेकांची कुडीच्या विश्वान वळून दिया बळा जेजू तुमचो आमचो सर्वस्व जावन आसाय तुमचो आमचो भरवसो जावन आसाय आराधना तुका महिमा तुका वाखाण तुका स्तुती तुका जेजू हालेलुया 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 जाणेकले उकरिस्तांत जेजू लागी आमगे तिश्ट आमी कांसोवया म्हज्या मगाचे न्हू हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार हांव सिप्रियन अमेरिकांत हांव न्हू म्हजी साक्ष दिता हांव मस्तो तेंपात हांव न्हू एक घर काण घेवंक ट्राय करता आसलो घराची डिमांड मस्त आसले वरवीं म्हाका सामागट्ट घर मेळनातलें हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांच आयकते आसलो ब्रदर प्रकाशा लागीं म्हजे कश्ट निवरोंक मागोवंक सांगलें आतां म्हजे कश्ट मस्त उणें जाल्यात देवान म्हाका एक इगर्जे लागीं आसचें आनी घरा फाटल्यान लेक आसचें बरें घर फावो केलां देवान येदें व्हडलें अजाप केल्ल्याक काळजांत हांव देवाचो उपकार बावडटां आनी म्हज्या पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाचो आनी ताच्या टिमाचोय मस्त उपकार बावडटां जाणेकले आमी उकरिस्तांतले जेजू लागी आमचे दिश्ट कांसोवया आयचे माग्य आमी प्रत्येक तरां ह्या काकूदारा जेजू लागी ताची दैवीक काकूत आमच्या जणेकल्याच्या जिवितान दिवन वयचे खातीर आज जणेकली सोमेचें आमचें जिवीत समर्पीत करून माग्या आज विशेषतेन सोम्या भाऊ तुज्या काळजा सारकें कर्मचें काळीज आज एक माया मोगाचें हेरांचो मोग करूंक प्रत्येक तरां दुखायल्या भोगसूंक एक नितळ काळीज आज म्हाका रचून दी म्हणून त्या सोम्याले माग्या आनी म्हणया सतमंता देवा सर्पदुरा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे सांबाळलो अवकार मोरयेत जन्मलो पावस पिला ताणें कस सुसले ताका गुस्सा जडलो तो मेलो आनी ताका घेपेलो तो मेला मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो सर्गात चडलो सर्पदुरा देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तो जिव्यांनी मेलांची मनसुबी घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कडीचे जिवन पावन सासनाचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजेर आजम करून तुजी उशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां मान रे कृपया मुरलेले समी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवन स्तेम फादर जेसु भगवंती मये देवाचे मे आमो पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या मान रे कृपया मुरलेले समी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवन स्तेम फादर जेसु भगवंती मये देवाचे मे आमो पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान रे कृपया मुरलेले समी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवन स्तेम फादर जेसु भगवंती मये देवाचे मे आमो पियांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन जण एकली मेळून सांगता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या पारिपणा पासून माग्या पयल्यान पयले आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू कितली बाबणी दोळांतले दुखां गळोवन आसात रडोन आसात कश्टान आसात विशेषतेन माग्या प्रत्येक तरां कामनांतल्या जण एकल्या बाबण्या खातीर डेट्रॉनॉमी 28:8 म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर हांव आपलो आशिर्वाद घालतलो आमी हाता घातली कामां अर्द्या रावला स्ट्रक जालात आमी सांपण पडला आज आमकां इंटरव्यू फेल जाला जावं फुरो खंय आमी कितें करता आज सलवणेन आसा जावं फुरो ते काकूदारा जेजू लागीं विस्वासान माग्या ताची अगणित काकूत आमी जण एकले अनुभव करून विशेषतेन माग्याचे आसा काकूदारा जेजू आज दया देखे मुजेर ह्या कामाच्या समस्या जायती बाबणी त्या सुवातेर आज कश्टान सांपडना आसा काम नासतना पयशाच्या समस्येन सांपडपाक शिकप अर्द्या रावला मुखार वचून वाट वचूं मेळना ह्या सगळ्या समस्येंत तूं जेजू सुटका आनी सडवण लाभ दी म्हूण माग्या
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 18 आम्हाला पिवणे प्रत्येक तरान वाईट सवय सापडल्या सर्व सिगरेट गांजा ड्रग्स अनैतिक संबंध अनिष्काळपणांत प्रत्येक तरा वाईट सवय जियेतल्या राग द्वेष मोसर गर्व वाईटान जियेतल्या हर एकला पण जेजूच्या समर्पण दिव्या आज हे वाईटातावन जायते पटे पातकाद्वारे आम्ही देवातावन पयस केला जाफरो त्या जेजू लगेच राजी जावया तो आमकां वेंगेन घेवंक तयार आसा तो काकुळदार दयाळ जावन आसा पातकाचे सवयो आमचे रास करचे पातकाचे सवयो सगळे अनिष्काळपण आमचे तान पयस सुदी एक नवें जिवीत नितळ जिवीत आनी सोम्या सांगाता रावचे जिवीत आम्हा सर्वांक आमकां प्राप्त जावन दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून माग्या आयचे विशेष रितीन आमी कितें खंतीन सांपडोन आसा खंत बेजाराय इराराय अस्कत काय कितेंय करूंक जायना मानसिका पिडेन सांपडला तर मुखार वचूंक जायना थंय स्ट्रक जाल्ल्या बरी सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 म्हणटा की तूं तुकाच खंतीच्या अधीन करिनाका तूं तुकाच खंतीच्या अधीन करिनाका आज पातकाची झाडाय आमचेर पडल्या वेळार आमी खंतीक सांपडटा जावं ना जावं आमी जायते पडे सिर्फ खंयच्याय विशय चिंतून आज खंत करनासा जावं आज तूं तुकाच खंतीच्या अधीन करिनाका चिंता करून तुकाच तूं वळवळयनाका तुकाच तूं वळवळयनाका ह्या तिसऱ्या मिस्त्रान मागया आज आमी खंत आनी चिंतून आमकांच आमी वळवळून आसा आज म्हज्या मोगाचेर जॉन 14:27 म्हणटा की देवाची उतर खंत करची तुमी सोण सोडा आज सगळे हांवें तुजे म्हजेर घेतला आनी तुका सुटकाला पयला तुका आशिर्वादीत केला ह्या सगळ्या वायटातावन बादच्या बी जोड घेवचे तर मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची
आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समयानी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून चौथा मिस्टर आज आहे माग्या मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 तुम्ही समेस कष्ट तलं दुखे नसताना मुझे शेया आज प्रत्येक तरह खंची विनवणी आम्ही घेऊन येला आमचे कष्ट दुःख इरार आहे बेजार आहे अस्कत काय असमाधान टेन्शन कितली भाऊ बहिणी आज विंगड समस्या सापडला कितल्या वेळा पॅडिशन झालं कितल्या वेळा तुम्ही हांगा चाट कर नसात तुमचे सगळे समस्या मी जेजू मुखार उबार या सांगाता मेळून इतल्या हजारांनी बाबणी सांगाता मागता असताना ह्या चवथ्या दिसाच्या भासवणेंत जेजू प्रत्येक तरा सगळ्या वाईट तर आमकां निवारून दी ताची काकूत जण एकल्यांचेर आमचेर देव नेवचे खातीर मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या समयानी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून माग्या प्रत्येक तर आमच्या पवित्र सभे खातीर भाग्यवान पापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर याजकां खातीर धर्मयण्या खातीर डिकन्सां खातीर तशेंच माग्या सगळ्या सेमिनरी शिकच्या ब्रदर्सांक आमच्या पवित्र सभेत वावर करता लायकांक आज धार्मीक आज कितली भावणी पिड्यान आसा तांचे तर माग्या जेजू तांकां बरी भलायकी दिवचे तर माग्या मिशनरी गांवांत वावर करतल्या हर एकले भावणी पवित्र आत्म्यान भरोवन दी जेजू तांकां राखून व्हर सांबाळून व्हर आमची पवित्र सभा राखून व्हरच्यो सगळे क्रिस्ती कुटा मात्र सगळो संसार बाचाव कर जेजू परिवर्तन कर नवे जिवीत नवे काळीस जण एकला फाव कर नवे दैवी सत्तेद्वारे जण एकले नवी जावच्या आज जण एकल्यांक तुज्या हातान समर्पित करे मागता हांव जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर या वेळा आमच्या मध्ये असतलो फादर नॉयल हे चवथेच्या आराधन ते मुंदरून वरतले पवित्र सक्रमेंतांत करोस हजाराच्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो
देवा मुखार आमी येताना खंडीत जावन आमी आमचेच थकी कितें करूंक जायना तें घेवन येता. कित्याक म्हळ्यार देवाचो उगडास चडावत मनशांक येवचो जेन्ना जिणयेंत कितेंय बरें घडना तेन्ना. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रत्येक जावन आज तुमी देवाच्या मुखार आसात जाल्यार तुमकां तयाराय करना ताजो मोग बगूंक आनी खंडीत जावन देव आमकां आशिर्वाद दितना आमची काळजां पळयता. कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या पवित्र काळजाच्या बसवण्या वयर नियाळ करनासांव. हे बसवणे न्ही कोणे घडोवन दिल्ले बगार जेजूनच आपल्या दर्शना मुखांतर आमकां कळीत केल्ले. त्या वरवीं मनशा कुळाक आपणाक लागीं हाडूंक ताका मन आसलें देखून मनशा कुळान नीज जावन आपल्या बापाचें तें एक मुखामळ पळोवंक जाय म्हणल्या देखून जेजून ह्यो बसवण्यो केल्ले जावन आसात. हांवें हाच्या पयलें सांगलां मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक पयलें पळोवची रीत आनी जेजून येवन आमकां बापाचें मुखामळ दाखयल्ल्या मागीर दुसरी जावंक जाय आसली. पूण थोड्या चूक चिंतपा वरवीं ती जावंक ना, थोड्या चूक शिकोवण्या वरवीं ती जावंक ना जाल्ल्यान जेजूचेंच मुखामळ पळोवन ताजो मोग बगल्यार कितें सकट जाता म्हणल्या विशयांत आमी ह्या दिसांनी आयकूनच आसां. आनी ताजे वरवीं सबार रितींनी पवित्र सभेंत बरेंपण घडिल्लें आसा. जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण चडल्या मागीर सबार रितींनी आमच्याच पवित्र सभेच्या दैवी शास्त्रांत ती बदलावण जाल्ली आसा. देवाच्या काकुलते विशयांत दुसरे ज्ञान वांटलें आसा आनी ताजे वरवीं शर्मावन दिल्लें आसा आनी सबार जाणांक बरेंपण लाभलां. देव नीज जावन काकुलदार आनी त्या काकुलदारा देवाचें मुखामळ जावन आसा जेजू म्हणलें सबार जाण वळखूंक शकल्यात. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबार बसवण्या वयर आमी नियाळ केला जावंक पुरो. आज प्रत्येक जावन एक बारीस अपुरबायेची बसवणी जेजूची ताजे वयर आमी नियाळ करतले हांव. आनी जेजू सांगता, जे कोण पवित्र काळजाचें भक्तीपण करता, भक्तीपण आदारता, ताच्या जिणयेंत तशेंच ताच्या मरणाच्या वेळारी हांव ताजो आसरो जातलो या हांव ताजो आदार जातलो म्हणून जेजू सांगता. आय विल बी हीज रेफ्यूज इन हीज लायफ अँड इन हीज डेथ. पयल्यान पयलें ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हणल्या वयर आमी एक नियाळ करूंक आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. न्ही जावन आमच्या जिणयेंत आमकां जेजूची गरज आसा की कित्या खातीर गरज आसा आनी खंयच्या वेळार गरज पडटा म्हणून आमी चिंताव आनी देवाचें नांव काडून आमी ताका आपयताव म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ करूंक आसा. हे नियाळ करच्या पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, जिवीत कितलें मोलादीक म्हणल्या विशयांत एका मनशाच्या जिणयेंत घडिल्लें गणीत तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. तुमी सबार जाणांनी इंग्लिशांत एक कंथार आसा, आयकलां जावंक पुरो, अमेझींग ग्रेस हाव स्वीट द सावंड दॅट सेव्ड अ रॅच लायक मी म्हणून. देवाची कृपा इतली उत्तीम की म्हाका सुकून गेल्ल्या एका आत्म्याक ताणें बचाव केलो म्हणलें कंथार. बरीच अपुरबायची उतरां ह्या कंथाराची. आनी हें घडलें जावन आसा जॉन न्यूटन म्हणल्या एका मनशान. जॉन न्यूटन आपल्या कुटुंबान जियेतना ताजी आवय सडावत ताजे सांगात आसतली आनी ताजो बापूय तारवटी जाल्ल्यान तारवार तो काम करतलो. आनी आवयन घरा आसतना पुताक बरें देव बिरांतीन वाडयल्लें आनी बरें शिकाप दिल्लें, दोतून ताका शिकयली. जाल्यार ताजी आवय चड तेंप वाचूंक ना. तो ल्हान आसतनाच ती मरण पावली आनी तिजे सांगात ताणें शिकयली दोतोर न्हू देवा विशयांतलें शिकोवण सक्कट गेल्लें. आनी ताजो बापूय सडावत तारवार आसतलो. आनी ह्या वरवीं जॉन न्यूटनाक सडावत आपल्या बापूयच्या व्याप्त दिशेनच ताजें मन आसलें. आपणे एक तारवटी जाय म्हणून ताका आसलें. व्यापार करचे एका तारवार ताजो बापूय काम करतलो जाल्यार ताच्या बापूयची निवृत्ती जाल्या मागीर तोय एका तारवाक तारवटी जावन चलवालो. आनी सरवल्लो तो थंयसर सबार रितींनी काम करना. ताजे उपरांत राणयेच्या नेवी हाका तो सरवालो. त्या नौका दळांत ताणें काम करनासतना एक दीस काम इतलें कश्टाचें जाल्लें की त्या नौका दळाचे आपलें ग्रूप सोडून आपलें बॅटालियन सोडून तो धांवून गेलो. आनी जेन्ना तो धांवून गेलो ताका धरून फाटीं हाडलो.
ताका डिमोट केलो आनी परत ताका सैन्यांत नौका दळांत भरती केलो. ताच्या उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत निवृत्ती दिवन ताणें आपणाचेंच एक थारो घेतलें आनी ह्या तारवा वरवीं तो साबार आफ्रिकांतावन साबार जाणांक गुलाम जावन इंग्लंडाक हाडटलो आनी गुलाम जावन हाडन तांकां इंग्लंडांत विकचें काम तो करतलो. तांकां मनीस जावन ताणें केदींच लेख केल्लें ना, ट्रीट केल्लें ना. मन जाती पैकी फास्ट करन तांकां त्या हातूं तारवांनी बर्न जानवरां बरीं बर्न हाडटले. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो एक दीस अशेंच तारवार साबार फावटी वचून येवन ताणें केल्लें पयशे साबार आसले जोडले आनी अशें एक फावटी पाटी येताना ताचें तारू वादळाक शिरकलें आनी वादळाक शिरकल्या तारवा पळोवन जॉन न्यूटन बारीस भियेलो. आपलो जीव वांचचो ना म्हणून तो चिंतूंक लागलो. आनी तेन्ना ताका आपल्या आवयन शिकयल्लें उगडा चाकयलें आनी आवयन ताका सांगलें तुका जीव दिल्लो देवान जावन आसा आनी सर देवान तुका जीव दिला तोच तुजो जीव राखून व्हरता, ताजे कडेन तुवें मागोवंक जाय. आनी तेन्ना व्हडल्या तळान जॉन न्यूटनान इतल्यांत बोब मारून म्हळें, सोम्या म्हजी काकुल्त कर, सोम्या म्हजी काकुल्त कर म्हणून ताणें बोब मारतना थोड्या वेळान दर्यो शांत जालो. आनी जॉन न्यूटन मागीर येवन सांगता, देवान त्या दीस वर्तें एक अजाप केलें म्हज्या जिणयेंत, म्हाका परत पुनर्जिवनपण देवान दिलें आनी त्या वरवीं म्हाका एक नवें मिसांव ताणें दिलें म्हणटा जॉन न्यूटन. आनी हाच्या उडासाक ताणें तें घडयल्लें एक कंथार जावन आसा, अमेझींग ग्रेस हाव स्वीट द सावंड दॅट सेव्ड अ रॅच लायक मी. मोगाच्या भाव भयणीनो मागीर जॉन न्यूटनान सगळें आपलें गुलामपणाचें काम तें रावयलें, गुलामाक हाडून विकचें आफ्रिकांतावन आनी ताच्या उपरांत तो एंग्लिकन पास्टर जालो. एक याजक जावंक पावलो तो एंग्लिकन इगर्जेंत आनी ताचे उपरांत गुलामगिरी पयस करचे खातीर साबार रितींनी वावुरलो. आनी ताणें सांगलें आसा, जिवीत देवाचें देणें आनी हर एकल्याच्या जिणयेंत देवाचो आदार आसरो आसा. तें जिवीत पयस व्हरूंक, ती स्वातंत्र्याय पयस व्हरूंक हांव कोण. जेजू सांगता स्वातंत्र्यान जिये जाय जाल्यार देवानच दिल्लें तें स्वातंत्र्य मनीस उपयोग करता जाल्यार तें रावोंक हांव कोण म्हणालो जॉन न्यूटन. मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूचें बेसांव आमच्या जिणयेंत आसा आनी जेजूची बसवणी ती जावन आसा, जी कोण पवित्र काळजा मान करतात तांच्या जिवितांत हांव आसरो जातलो. खंयच्याय रितीचे कश्ट आयल्यार हांव ताका राखून व्हरतलो. देव मनशाचो आसरो जातलो, आपूण मनशा सांगता रावतलो. केवल मनशान कालतो जावन ताका आपोवंक जाय, ताची भक्ती करूंक जाय आनी त्या काळजाचेर जेजूच्या पवित्र काळजाचेर भावार्थ दवरचो म्हळ्यार कितें? जेजूच्या पवित्र काळजा भशेन जावचें, कालती बोळी हांकारान भरचें न्ही, आमचेच तकी सक्कट जाता म्हणून चिंतचें न्ही. बगार देव आमच्या जिणेंत जावच्या सक्कट वस्तू वयर अधिकार चलयता. ताचे सांगता सक्कट संगती साध्य आमचे तावन जायना म्हण आसलें देव करूंक शकता, जेजू करूंक शकता म्हणून पातयणी दवरची जावन आसा. कालतें जावचें देवा मुखार, बोळी जावची देवा मुखार आनी हेंच देव जेजू आमचे तावन अपेक्षिता. आमी जेन्ना तें करता तेन्ना आमी आमचेंच जिवीत सर्वेस्पराच्या हातीं ओपून दिता आनी देव आमकां आधार दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो किर्तन 40 आनी 6 देव मनशाचो आसरो कसो म्हणल्या विशयांत आमकां सांगून दिता आनी ताची उतरां अशीं आसात. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याचे गुंडाळ्यान पडटीत जाल्यार, दर्याचें उदक गरजोन घेणत जाल्यार आनी ताचे उसांबळायेन दोंगर तरतरीत जाल्यार आमी भियोवची ना, कित्याक दळबाराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, जे कोण सर्वेस्पराच्या त्या बसवण्या वयर आसरो घेतात, देवाच्या हाताखाल आपूण शाबीत आसा म्हण चिंतात आनी मागणें करतात, जे कोण पातकार रडून ताचे थंय पाटी परतोवंक तयार आसात, तांचे सांगता देव सदांच आसता आनी सर्व अनवारांतले तांकां राखून व्हरता. म्हळ्यार न्ही केवल जॉन न्यूटनाचें जिवीत एक साक्ष, बगर आमचे साबार जाणांचें जिवीत साक्ष आसतलें. आमकां कितल्या जाणांक दुसरो तिसरो अवकाश देवान जिणयेन दिला.
देव जावन आसा आमचो आसरो म्हणून आमच्या अखेरीच्या घडयेर आमी पातयेवन देवाक उलो मारतना कितल्या जाणांक आमकां देवान राखून व्हेला. कितल्या जाणांनी आमी खालती जावन बळी जावन देवा मुखार येतना देवान आमचो हात धरून आमकां उखलन आमकां बरें जिवीत दिलां. सबार जाणांच्या जिणेन जालां आसतलें आनी सबार जाणां तुमी आज हांगासर बसून देवाक अर्गां दितलीं अशें चिंतून आसात म्हणून म्हाका खंडीत जावन जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो. न्ही देव केवल आमच्या जिवितांत ह्या जिणयेंत आसरो. नॉट ओन्ली इन आवर लायफ इज गॉड आर रेफ्यूज. आमच्या मरणांत देव आमचो आसरो या आधार. कित्याक आमकां मरणांत आधार जाय. आमी संवसाराचे विविध धर्म पळयल्यार सडावत धर्मांक मरणा सांगत आसा कट संपता. ह्या मरणा उपरांत तूं परत ह्याच संवसाराक जिवन येताय. कित्याक म्हळ्यार तुजें कर्म आसलें तें तुवें पूर्ण करूंक आसा. तुज्या जिणेंत कितें उणेपण आसलें तें भरती करूंक आसा आनी परत परत तूं जल्मून येवंक आसा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां क्रिस्तांवांक मरणा उपरांत पुनर्जिवनपण आसा. आनी त्याच देखून मरणाच्या वेळार आमकां देवाचो आदार गरजेचो. त्याच देखून आमकां पिडेस्तांची मागणी आसा. त्याच देखून पिडेस्तांक तेलान मागतात तशेंच जेजूची कूड तांकां सेवंक दितात. त्याच देखून जेजू सांगता हांवच पुनर्जिवनपणांनी जिवीत. म्हजें तें आसता जो केदींच मरना. या परत जेजू त्या सोराक सांगता आयच्या दिसा तूं म्हजें सांगता सर्गराजांत आसतलोय म्हणून त्या सोराक थंयसर सांगतना आमच्या जिविताचो शेवट कितें म्हणलें आमकां समजता. आनी आमच्या जिविताचो शेवट जावन आसा देवा सांगता ससनाचें जिवीत जियोवचें. आनी तें जिये जाय जाल्यार आमकां देवाचो आदार गरजेचो. न्ही केवळ आमच्या जिणयेंत ह्या मरणाच्या वेळार आमी देवाचो आदार मागूंक आसा. आमी एका पिडेस्त मनशाक पिडेस्ताची मागणी दिवच्याक एका हॉस्पिटलाक गेल्लो 2 वर्सां पयलें. आनी थंयसर मोगाच्या भाव भयणीनो हेर कोणाकी भितर वचोंक दिनातले. आयसीयूंत आसलो तो मनीस गडीस आसलो मरणाच्या तणेर आसलो. ताच्या कुटुंबाच्या ताणें भितर वचोंक दिवंक सोडूंक नासलें त्या वेळार. पूण त्या मनशान एका याजाक म्हाका जाय म्हाका पिडेस्ताची मागणी दिवंक जाय म्हणल्या खातीर मात्र तें कॅथोलीक हॉस्पिटल जाल्ल्यान म्हाका भितर वचोंक अवकाश मेळ्ळो. आनी थंयसर वेताना ताणें चांगलें इतलें फादर म्हाका कुमगार जाय म्हाका जेजू मात्र बचाव करूंक शकता. मस्त पातकां आसा देव म्हाका बक्षिता म्हण हांव जाणा म्हाका कुमगार दिया. आनी थोड्या वेळांनी 1-2 वरां उपरांत तो मनीस मरण पावलो. कुमगारांनी दिवन ताची पदकां आनी पदकांचें बक्षाणें सांगात आमी मागल्लें आनी ताच्या उपरांत तो मरण पावलो. मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो शेवट हें जिवीत हांगासरच न्ही. ह्या जिवितांत कितेंय आमी अचीव केलां जाल्यार आमकां हांगासर सकट संपना. मुखार आमकां देवा सांगता ससनाचें सूख भोगूंक आसा आनी त्या खातीर आमी तयाराय करूंक आसा. ह्याच खातीर जेजूचें पवित्र काळीज आमकां एक आदर्श जावन आसा. जेजू कसो कालतो जालो बोळो जालो बापाच्या कुशेक खालती मान घालन तो थंयसर कुर्साचें मरण पावोन आमकां ताणें सोडयलें. तशेंच आमी कालती जावंक आसा देवा मुखार आमी येताना. जिणयेंत आनी मरणांत तसो सर्वेस्पर देव आमचो आसरो जावं दी. जावंक पुरो तरणाट्या प्रायार आमी आसतना जिणयेंत सबार संगती करतना बरेंपण करतना देवाक आमी विसरता. पूण उगडास दवरया हो संवसार केवल तात्कालीक. ह्या संवसारांत आमी रावोंक घेवंक ना. ह्या संवसाराक आमी कितेंय व्हरूंक घेवंक ना. देवाचो आदार आमकां गरज आसा आनी ती बसवणी उगडासा खडयां परत परत. जे कोण पवित्र जेजूच्या पवित्र काळजाचेर बरवसो दवरता त्या पवित्र काळजा मान करता आनी मागता ताका जिवितांत आनी मरणांत सर्वेस्पर देव आसरो जातलो. कित्याक सर्वेस्पर सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक म्हळ्यार तुज्या अस्कतकायेंत म्हजी सकत दिसून येता म्हणटा सा पावल 2 कोरिंथांक बरयल्या 2 पत्रांत 12व्या अध्यायांत 9व्या वाक्यांत. ह्या किर्तन आमकां सांगता किर्तन 140:5 18 वळ आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर लागीं आसा. मुखाच्या बाबडीनो कश्ट येतना अनवर येतना आमीच देवातान पयस वेता म्हण बगतना देवाक उलो मारया. सर्वेस्परा देवा तुज्या काळजा सारकी आमकां कर. सदांच तूं आमचो आसरो जावंक जाय अशी कृपा आमकां लाभय म्हणून प्रत्येक जाण मागया. आमेन. जण एकल्या आमी उकरिस्तान ते जेजू लागीं आमची दिश्ट कांसवया आमच्या मोगाचें
ह्या वेळा माग्या प्रति सासनाच्या बापा आज प्रत्येक तरान माग्या त्या काकूदारा जेजू लागी जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या दिसांनी कितले भाव भयणांच्या जिबितांत आज जेजू हात लावन आसा. मात्र न्ही एक निर्मळ काळीज तो रचून दिवन आसा. एक नवें काळीज आमकां जण एकला रचून दिवन आसा. प्रत्येक तरान माग्या आयच्या दिसा समेची अगणीत काकूत आम्हा सर्वांचे दिवन येवचे खातीर आमचे कांत आमी भायर काडया. प्रत्येक तरान माग्या पयलो मिस्तेर जावन आसा. सगळ्या कुटुंबा खातीर माग्या. सगळ्या कुटुंबांत जियेतल्या हर एक कुटुंबांत झगडे झूज इरारे बेजारे अस्कत काय असमाधान अडकळ्यो सगळ्या बंदकणीतून सुटका आनी सडवण मेळचे तर माग्या. सगळ्या बंदपासांतून सुटका मेळचे तर माग्या. आमची कुटुंबां जावं दी माया मोगाची. आमची कुटुंबां जावं दी मागण्याच्या स्पिरितान भरली. आमची कुटुंबां जावं दी सुमयेच्या सांगाता जिवोवची त्या जेजूचे दिश्ट कांसोवया. आज आमच्या सगळ्या कुटुंबांतरां जांफरो तुजी बायल तुजो घोव तुजी भुरगीं आज जायते देवतान पयस खंयच्या सवयेन बुडून घरांत सदां झगडे नकारात्मचे उलोवणे नकारात्मक चिन्नां असल्या खंयच्याय बंदकणीत सांपडला जाल्यार ह्या सगळ्या बंदकणींतून जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आमी सांगता म्हणया वेळार सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता सम्या जेजू क्रिस्तचे बहुमोलीक रगत आमच्या पातकाच्या आनी एकस्मतेच्या गरजा पासून जाता जाल्यार दोनी हात आमचे वयर उबारया. आमच्या कुटुंबांतल्या सर सन्यांक आमी जेजूच्या हातान समर्पीत करया. आमची कुटुंबां जावं दी जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटयल्ली कुटुंबां जावं दी. पवित्रपणान मागण्याच्या स्पिरितान जिवोवची कुटुंबां आमच्या जण एकल्यांची जावं दी म्हणून माग्या. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू आमची बचाव मान रे कृपया मुरलेले समितीच्या संगता आश्रयम ते दुसदेव आणि सदैव फादुश जेजू भगवंती मरिये देवाचे मैं आम्हा अभियांका ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माग्या दुसऱ्या मिसऱ्या पिंतीसपणा वळख जाल्ल्यांक आज पिंतीसपणान बुडोवन आसल्यांक काल्पनीक काणयेचेर पातयोवच्यांक जण एकल्यांची काळजां जेजू तुज्या काळजा सारकें कर. तांची काळजां परिवर्तन कर. एक देवबिरंतीचें काळीज प्रत्येक तुजेर विस्वास दवरचें काळीज तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावचें काळीज तांकां जण एकल्यांक फावो कर. तशेंच मागीर भुरगीं नातल्या आवय बापायक प्रत्येक त्या भुरगीं नातल्या जोड्यांची काळजां तुज्या काळजा सारकें कर जेजू. तुजेर पातयोवन रावूंक तांकां आदार आनी बोळ दी सुम्या जेजू. प्रत्येक तरान मागता वचें आसा सिराक चॅप्टर 30 वर्स 25 मोसोर आज कितले भाव भयणांक आज वायटा व्हरून पावयता. ह्या मोसरा हातून आमकां सुटका लाभय. आमकां मात्र न्ही जण एकल्या भावणे जिवीत जेजूच्या हातान समर्पीत कर म्हणया. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारकें म्हणून जण एकले सांगाता म्हणया वेळार जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू आमची बचाव मान रे कृपया मुरलेले समितीच्या संगता आश्रयम ते दुसदेव आणि सदैव फादुश जेजू भगवंती मरिये देवाचे मैं आम्हा अभियांका ते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक तर माग्यान तिसरो मिसर कितले आमची काळजा कुडके गेला ब्रेक केला जांफरो कितली बाबणे काळजाच्या घायन आसा जांफरो आज माग्या विशेषतेन प्रत्येक तर एकामेक बगसूचे देणे ना
रागार असां परतून आज बॉक्सांची कृपा जण एकलें एक नितळ काळीज आमकां जण एकल्यां प्राप्त जावं दी माग्या विशेष रितीन आयच्या दिसा सगळ्या संवसारांत कश्टतल्या भाव भयणांक आज माग्या परिवर्तन कुटुंबांत जांफ्रो भायर आज सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनैतीक संबंध वायट तातूंत जेजू जण एकल्यां सुटकला पळय एक नवे जी कोणें कोणाक फसयला जांफ्रो पयशांनी चीट केला जांफ्रो लाखांनी करोडांनी नागयला जांफ्रो आज दुखा गळोन तुमी आराधना भाग घेवन आसा तोच जेजू तांची मनां परिवर्तन करून दी तांची काळजां बदलून दी एक नवें जिवीत तांकां प्राप्त करून दी म्हणून मागया जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे मोरयेच्या दुलोबी काळजां जा तू आमची बचाव मानरे कृपया मुरलेले समितीचे संगत आश्रम देवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार सौत मिस्टर विशेष रितीन माग्या सगळ्या संवसारांत आज विशेष रितीन काम नासलें आसतना कश्ट नासल्या आज कोणाचे पयशे फसयला तुमचे घर सेल जायना जागो सेल जायना आज घर घेवंक तुमचे पयशे ना आज कोणेय तुमचे पयशे फसयला हे जण एकल्या भाव भयणां सुमेचे ते समर्पण दिवया आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्याची काळजां परिवर्तन जावं दी सुमेचे अगणित सकत अनुभव करूं दी सगळ्या संवसारांतले तरणाटे युवा जाणां भुरगीं पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान फळान कृपेन भरूं दी तांचे जिवीत परिवर्तन जावं दी वायट तो निवार जेजू म्हणून मागया जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके मोरयेच्या दुलोबी काळजां जा तू आमची बचाव मानरे कृपया मुरलेले समितीचे संगत आश्रम ते सुदैवन सैम फादर जेजू भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पांचवो मिस्टर माग्यान जाता जाल्यार आमी दिमी गेले सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस आयसीयूंत व्हेंटिलेटर आसता मरणाच्या तणेस लास्ट स्टेजीर आसल्या आज पिडेन वळवळतल्या जण एकल्या बाबणे जेजूच्या हातान आमी समर्पित करया बरी भलायकी तो जेजू तांकां प्राप्त करून दी सुम्या आज कॅन्सरान कितलो लोक सांपडून आसा जेजू लास्ट स्टेजीर आसा एड्सान वळवळ आसा प्रत्येक तरांक लिव्हराच्या समस्या आसा ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणला किडनी डायलिसीस म्हणला विंगड समस्येन विंगड पिडेन कश्ट जाल्या जण एकल्या तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर परत हांवें मागता जेजू युट्यूबार ह्या मागण्या आयकतल्या हर एकल्या पण जिवीत कुटुंबांतल्या सहसन तूं राखून व्हर सांबाळून व्हर वायट जावन तांकां निवार जेजू तुज्या बापोय तूं काळ जाली तांकां एकन दवर जेजू ह्या संवसाराच्या पिंतीसपणाक खोटेपणाक काळोखाचे पदी वळख जायनासतना तुज्या मोगा लागीं ती एक जावन रावंदी म्हणून आज आमी तुज्या परतून मागता जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके जेजू बळ्यांनी कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजां तुज्या काळजा सारके
जेजू बळ्या आणि कळत्या काळजाच्या कर आमची काळजा तुझ्या काळजासारखी. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तू आमची बचावी. नमान मरे कृपया मुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियामी ते सदैव आणि सदैव फळ तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. जाण एकले म्हज्या मोगाच्यान दिमी घालया ह्या जाग ह्या वेळार आम्हा सर्वां खातीर आमचे खातीर मागतालो. सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्घां दिता आमच्या जिणेंत तुवें केल्ल्या समेस उपकारां बसत. मनशा जिवितांत आमी जियेतना तुज्या बसवण्यांनी त्यो आमकां भरताय, तुज्या देण्यांनी त्यो आमकां भरताय आनी मनशाक जें कितें गरज आसा तूं बसयताय. जेन्ना आमी बरें करता आमकां बरेंच मेळटलें. आमी वायट करन तुजे तावन पयस गेल्यार आमी पातकांचे बक्षांनी मागून फाटी येतना तुजो आदार मेळटलो म्हणलो तो एक बरो वस्तू आमकां सदांच दिताय. आज प्रत्येक जावन तुमचो आमचो आसरो जावंक पुरो जिवितांत या जावंक पुरो आमच्या मरणांत म्हणल्यार विशयाचेर आमी नियाळ केला. आमचें सगळें जिवीतच तुजे मुखार समर्पण दिता हांव सर्वेस्परा. आज प्रत्येक जावन तुजे मुखार दिंबयेर पडोवन मागणें करून आज समेस्त तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घालून म्हणून आमी मागता. प्रत्येक जावन सर्वेस्परा तांच्या जिणेंत कितेंय कश्ट आसात जाल्यार, कितेंय अनवर आसात जाल्यार, कितेंय समस्या आसात जाल्यार, खंयच्याय रितीन कोणी कश्टोन आसा जाल्यार तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. तुज्या पवित्र काळजाचे सक्तेन तांकां राखोन व्हर. तांकां हात लाय आपड. आमच्या समेस्तची काळजां तुज्या काळजा सारकी जावन दी सर्वेस्परा. तशेंच मागता आमी जावंक पुरो कोणी मरणाचे तणीर आसात, बऱ्या मरणाचो आदार सोदून आसात, सबार जाणां एकामेका कडेन उलयनासतना रावल्यान मरणाचे तणीर आसात, बरी जावंक आशेतात, तुजे ते पाटी पावंक आशेतात, पातकांचे दूख धरन आसात, त्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कित्याक म्हळ्यार तुजेच बसवणेचेर पातयेवन तुजे मुखार आयल्यान सर्वेस्परा आज लोक आनी तुजे बसवणें जावन आसा जिणेंत आनी मरणांत हांव तांचो आसरो जातलो म्हणून तुवें सांगलां. हांगासर दान दिल्या समेस्त मागण्यांचेर पेटिशनांचेर आनी सक्कड आमच्या विनवण्याचेर जे कितें आमच्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत आसा समेस्ताचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल. तुज्या दयाळ्याचे ते काकुळतीचें त्या काळजा वरवीं आमकां जें कितें गरज आसा तें सक्कड फावो कर म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. मागणें आमी करता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. जाण एकले आमची तकली बागोवी निमाणे गायनाक निमाणे बेसामाक आमी जाण एकले तयार जावया. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान चवथ्या आराधनाचो दीस आयचो जावन आसलो. तशेंच आज सांजेर आतांच थोड्या वेळांनी 4 वरां आमी एक्सपोज करतले सक्रामेंत. तशेंच 4 to 6:30 पवित्र सक्रामेंतचें आराधन, 6:30 to 7 मीस, 7 to 9 विशेश आराधन. ह्या जाग तकल्यार हात धरून मागतले. भुरग्यांक तरणाट्यांक जण एकल्यांक आज घेवन या. प्रत्येक तरा सुमेची वर्ती सकत जण एकले अनुभव करा. परतून पळया ह्या सुमेर चक्रेक 24th, 25th, 26 विशेष रितीन 3 दिसांची रिट्रीट. शुक्रार सकाळी 8 वरां तावन आयतारा सांजेर 4 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाच्यान रावून रितीर करून जेजूच्या मोगाचो अनुभव करया. सगळ्या वायटांतून तो जेजू निवारतलो, राखतलो आनी सांबाळटलो. दयाकर 9702957091 जण एकले व्हॉट्सअप मेसेज करा. रितीर कोणा येवंक आसा तसली त्या खातीर आमी निरंतरी तुमचे तर मागतले. हांव आशिर्वादाची सांस तुमकां जेजू क्रिस्तान जण एकला फावो जावं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
या देवात हांव जोडून घेतलेल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशें येता. ऑक्टोबर 2021 म्हज्या एकल्या फ्रेंडान म्हजें आदलें कोलीग अनिता तें हिंदवांचें ताचे विशयान सांगलें की तें मस्त डिप्रेस जाला आनी सुसायड करता म्हूण बसला म्हूण. ताचो न्हवरो थोड्या तेंपा पयलें अकालीक मरणाक बली जाल्लो. म्हज्या फ्रेंडान कितें तरी करया ताणें बरें जायचें अशें म्हळें. मागीर आमी ताका कावन्सिलींग नॅचुरोपॅथी ट्रिटमेंट दिलें. सांगाता सदां इंटरसेसरी प्रेयरा वेळार हांव पिटिशन घालून मागतलीं. तें इल्लें इल्लेंच हुशार जावन आतां संपूर्ण बरें जालां. दुसरें, आमची फॅमिली फ्रेंड सिस्टर प्रेसिल्डा हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्ली. तिचे खातीर आमी पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड हाडून तें रिपीट केलें. ती बरी जाली. तिसरें, म्हजे दुवेच्या फ्रेंडाची व्हडली माय कार्मीन वाज हितलान भोंवतना माडा वयलो नाल्ल माथ्यार पडोन तिका ICUक भरती केलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड हाडून मागलें आनी ती कितेंच इंटरनल इंजुरी नासतना डिस्चार्ज जाली. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वरवीं म्हाका म्हज्या कुटुंबांत मस्त संतोश समाधान मेळ्ळां. देवान म्हजे थंय केल्ल्या ह्या सर उपकारांक हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी इंटरसेसरी प्रेयर करच्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे हे मागणें सगळ्या संवसारार पावोवन दी आनी सर लोक जिवन देवाक जेजूक वळखून दीत म्हूण मान करून दीत म्हूण आशेतां. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू. आलेलुया आलेलुया. पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजें टेस्ट दिवंक अशें येता. म्हाका गॅस्ट्रीक आसली आनी हांवें आयुर्वेद आनी इंग्लीश वखद केल्यार उणी जावंक ना. मागीर हांव डिवायन वर्ड मेर्सियांच्या टिमा पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका तांणी देवाचें उतार जोशुआ 1:9 कीर्तन 1:21 देवाचें उतार रिपीट करूं सांगलें आनी हांवें रिपीट केलें. आतां म्हजी गॅस्ट्रीक उणी जाल्या देखून म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू. म्हजे खातीर मागला प्रकाश ब्रदरांक तशेंच तांच्या टिमाक देवाची दाराल बेसांव मागता. थँक्यू जेजस. Praise you, Jesus. I would like to give testimony for many favors I've received. Recently, I had severe chest pain, which was very weird and painful. We're about to rush to the hospital. I started repeating the word of God given by Brother Prakash, Psalms 30 verse 2. O Lord, I cried for help, and you have healed me. Soon after, I felt much better. I also had a surgery and recovered well. Thank you, Jesus, for healing and blessings on our family. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for us always. May you touch many more people. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Lord Jesus Christ. I am Annette from Mumbai. First and foremost, I want to thank and praise God for all His blessings. I want to give testimony of my daughter Elita studying in Canada. My daughter was trying for an internship. I sent a prayer request to Brother Prakash and we kept reciting the word of God. By the grace of God and mercy, my daughter is blessed with a paid internship, which was actually very hard to get. Thank you, Lord, for all your blessings. And I thank Brother Prakash and his entire team for their prayer and full support always. Thank you. Praise you, Lord Jesus Christ.